गोंय म्हणना फुडें दर एकाच्या मनाक काळजांत उमेदीच्या ल्हाराचो शिवर बसता. भारताचें सगळ्यांत माणकुलें राज्य पूण पुराय भारताक घट्ट वेंगावन बसला. गोंयचो मन भुलयणो सैम, सुरबूस खाण जेवण, मोगाळ गोंयकारांची नमळाय, काळजांत हात घालपी मोवाळ भास कोंकणी एखाद्या आपलोसो केले बगर रावना. गोंयची तोखणाय करीत तितली उणी. गोंय ही परशुरामाची भूंय म्हणटात ते फट न्हय. गोंयचे भुंयेर पांय दवरपी मनशाक सर्गाचो भास जाले बगर रावना आनी एखाद्या हांगा आयिल्ल्याक परत गोंयांत येवपाची वतरेकणी लागले बगरूय रावना. दक्षिण गोंयांत बेणावली ह्या गांवांत आशिल्ले गोवा चित्रा 1,17,000 चौखण मिटर आनी ताचे भायर पातळाला. गोवा चित्रा ताच्या संस्थापक विक्टर हुगो गोम्स हाणें आपल्या पुर्वजांक आनी पिळग्या पिळग्यांनी चलत आयिल्ल्या जिणे पद्दतीक दिल्ली श्रद्धांजली. गोवा चित्रा पारंपारीक शेतकी साधनांचो आनी वेपाराच्या हेर पुर्विल्ल्या साधनांचो एक विशेष संग्रह आनी प्रदर्शन. गोंयचे फुडले पिळगेक आपल्या संस्कृतायेचो अभिमान आसचो आनी तांकां गोंयचे संस्कृताये विशीं आनी गोंयचे इतिहासा विशीं म्हायती मेळची म्हूण गोवा चित्रा संग्रहालय बांदला. गोवा चित्रा संग्रहालयाचे 3 भाग आसात: चित्रा, चक्रा आनी कृती. चित्रा संग्रहालय गोंयच्या पुर्वजांक आनी गोंयच्या उदरगतीच्या कश्टाक समर्पण केल्लें एक संग्रहालय. चित्रा संग्रहालय 2009 ह्या वर्सा सुरू केल्लें. चित्रांत गोंयच्या पुर्वजांनी आपल्या वेवसायांत, दिसपट्ट्या जिणेंत आनी तांच्या जिणे पद्दतींत वापरिल्ली सुमार 4,000 वस्तू धर्मीक वस्तू सयत दाखयल्यात. चित्रा संग्रहालय आमकां गोंयचे भौतीक संस्कृताये विशीं आनी गोंयचे जिवीत शैली विशीं म्हायती दिता. तर आतां आमी चित्रा संग्रहालयांतली कांय वस्तू पळोवया. चक्रा संग्रहालय चाकांक समर्पित आसा. चक्रा संग्रहालय 2014 ह्या वर्सा सुरू केल्लें. भारतांतलें पयलें येरादारीक संग्रहालय गोवा चक्रा द म्युझियम ऑफ व्हील्स. हातूंत 70 वयर यंत्रीक नाशिल्ली देशी गाडयो, पालवी, पाळणी, देवळाचे रथ, जिप्सी काफिले आनी हेर गाडयो आसात, जी इतिहासीक नदरेन देशभर वेगवेगळ्या सुवातेर वापरिल्ली आसा. चक्रा भारताच्या यशस्वीपणाचे आनी प्रगतीशील इतिहासाची म्हायती आमकां दिता. तर आतां आमी चक्रा संग्रहालयांतली कांय वस्तू पळोवया. कृती संग्रहालय गोंय पुर्तुगेज सत्तेखाला आसतना व सातवादी भूतकाळा विशीं आमकां म्हायती दिता. कृती संग्रहालय 2016 ह्या वर्सा सुरू केल्लें. ह्या संग्रहालयांतले दर एक कलाकृतींत एक कथन आनी एक याद आसा आनी समाजा खातीर अस्मितायेचो म्हत्वाचो संकेत आसा. गोंयांत युरोपी लोकांचो शेक चलपाचो इतिहास
भारतीय आणि युरोपीय कलेचो खाशेलो वर्सण हातूंतल्यान दिसून येता. पारंपरीक फर्निचर आणि मातयेच्या आयदनाच्या खाशेल्या डिझायनान हें मिश्रण पळोवंक मेळटा. तर आतां आमी कृती संग्रहालयांतली कांय वस्तू पळोवया.